सांगपा हेतू इतकोच की हो अहवाल आमी वेळोवेळ दिल्ले आसा. काही विरोधक काही एकदम काम कांय जावना कारण विरोधक खंय तरी 25 वर्सांनी राजकारणांत सक्रीय आज जाल्ले आसात. ते केन्ना गांवांत केन्ना वचनासतले म्हणून तांकां ते प्रोजेक्ट दिसना. ताणें मुद्दाम हो अहवाल वाचचो आनी ते प्रोजेक्ट निश्चितपणे जाले वा ना ते कन्फर्म करचे आनी पळयचे. हांव सगळ्या जेणी म्हाका हांगा हेल्प केली त्या सगळ्यांचे परत एकदां हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतां. त्याच बरोबर एक बरो विशय आज जो जाल्लो आसा तो जेन्ना आमच्या गोंयकारांनी इंडियन पासपोर्ट सरेंडर करून खंय ते पुर्तुगीज किंवा अन्य पासपोर्टा तेणी एप्लाय केल्ले आनी त्या वेळेचेर ही सरेंडर सर्टिफिकेट जी आसा ती कंपल्सरी आशिल्ली आनी त्यामुळे तो पासपोर्टाक काही अडचणी आयल्यो. परंतु आमच्या एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्ट्रीन कालच एक नोटिफिकेशन काडलां आनी तातूंतल्यान रिवोकेशन सर्टिफिकेट इतलेंच पुरो, सरेंडर सर्टिफिकेटीची गरज ना. आनी म्हणून जेंकां OCI कार्ड मेळपाक जाय जेणी एप्लाय केला तांकां ह्याच रिवोकेशन सर्टिफिकेटीचेर OCI कार्ड मेळटलें. ही एक आमचे खातीर खुद्द गोंयाचें नांव त्या नोटिफिकेशनाक तांणी घातलेलें आसा आनी त्यामुळे हो एक सादारण एक प्रॉब्लेम आमचे समोर आशिल्लो. तो प्रॉब्लेम आमचे अध्यक्ष आमचे CM आमी स्वता वचून फॉरेन अफेअर्स मिनिस्टर आनी हांचे कडेन आमी चर्चा केली, होम मिनिस्टरी कडेन चर्चा केली आनी ताणें डिसिजन घेतला. त्या बद्दल गोंयकाराच्या वतीन हांव आमच्या होम मिनिस्टराचे एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टराचे आभार व्यक्त करतां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सगळ्या कालावधींत आमचे प्रचाराचें कार्य उत्तमपणे सुरू आसा. भरपूर बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा, गेल्या पेक्षा बरो रिस्पॉन्स ह्या हेतून आमकां मेळटा. त्या बद्दल हांव सगळ्या मतदारांचे परत एकदां आभार मानता. तांकां अपील करता की ह्या देशाच्या विकासा खातीर, गोंयच्या विकासा खातीर परत एकदां मोदीक प्रायम मिनिस्टर करपाक आमकां निवडून दिवचें अशें तांकां अपील करता. हाच्या भितर केवळ 10 वर्सांचोच अहवाल आसा, हाच्या पयलींचो वेगळो आसलो आनी त्यामुळे तोय टायम टू टायम तांच्यांनी दिल्लो आसा. आनी हातूंत बरेच जाण जे आतां 25 वर्सां नंतर जे निवडणुकीक उबे रावल्यात ते तांकां रमाकांत बाब खलप हे तांकां प्रश्न करतात की भाऊन कितें केलें काय म्हूण. खरें म्हणत जाल्यार हो आमी बरेच दीस पयलीं प्रिंट करपाचो आशिल्लो, पण इलेक्शन कमिशनचे कांय NOC घेवचे पडटा आनी ताका लागून तो थोडोसो प्रिंटींग करपाक डिले जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे हे सगळे त्यांच्यांनी जे 2014 ते आतां पासून विविध प्रकल्प MPLADच्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसतले त्यांच्यांनी ज्या मंत्रिमंडळान तांकां मंत्रिपदाचो जो तेंचे कडेन हें आशिल्लो कारभार आशिल्लो त्या मंत्रिमंडळांतल्यान आसत हें केवळ गोंयांक लागून जें कितें केल्लें आसा तें तांच्यांनी त्या अहवाला भितर तांच्यांनी जें आसा तें घातिल्लें आसा. ताचे भितर आमचो मोपा एअरपोर्टाचोच तांच्यांनी उल्लेख केलो. त्यानंतर हांगा वेगवेगळे आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसतलें आनी अशें विविध आयुष हॉस्पिटल आसतलें, अशे विविध प्रकल्प जे गोंयांक लागून तांच्या माध्यमांतल्यान जाल्ले आसा ते हांगा दिल्ले आसा. आनी हाच्या व्यतिरिक्त वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर MPLAD स्किमीच्या माध्यमांतल्यान जो तांच्यांनी कांय विकास केल्लो आसा प्रत्येक गांवा भितर. म्हणजे सुरवातीक जेन्ना ते 99 जेन्ना MP जाले, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट, आनी तेन्ना सुरवातीक लक्षांत आयलें की कम्युनिटी हॉल हे जावपाक शकता. म्हणजे बऱ्याच गांवांनी बांदलेले कम्युनिटी हॉल ताचो उल्लेख हांगा ना कारण त्याचो अहवाल तांच्यांनी पयलीं दिल्लो. पण डबल इंजिनचे सरकार कशा पद्दतीन काम करपाक शकता 2014 ते 2024 हें हातूंत तांच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा. आनी त्यामुळे आपली MPLAD स्कीम जी आसा तेचे पयशे 100% खर्च करप आनी हें करतकच तांकां देशभरा भितर 10वो रँक जे कांय खासदार जे आपले काम करतात तातूंतल्यान तांचो 10वो रँक आसा. आनी त्यामुळे बरेच जाण जे आरोप करतात तो आरोप चुकीचो आसा आनी त्यामुळे गैरसमज लोकां भितर धाड घालपाचो हे कांय प्रयत्न करतात. पण हे जेन्ना स्वता रमाकांत बाब खलप जेन्ना MP जाले 1996 मंत्री आशिल्ले ते, पण त्यांच्या कालावधी भितर तांकां जो MPLAD जो फंड मेळिल्लो ते स्वता कांय खर्च करपाक शकले ना. 1998 ज्या वेळाचेर रवी नायक हे निवडून आयले त्या वेळाचेर त्यांचो उरलेलो फंड जो आसा तो तांच्यांनी खर्च केला. आनी त्यामुळे दुसऱ्याचेर उलोवच्या पयलीं आपण कितें केलां तें तांच्यांनी पळोवपाची गरज आसा. कारण दुसऱ्याचेर आरोप करप, चुकीचे आरोप करप हे सामके गोश्टी खरी, ती करपाक इजी, कोणूय क्रिटिसायज करपाक शकता. पण ते करता आसतना आपण कितें केलें तें पळोवंक जाय. आनी म्हणून आज आमी श्रीपाद भवन केल्लो डबल इंजिनाचो सरकारान केल्लें काम म्हणजे हे सगळें करता आसतना तांकां मेळिल्लें पंतप्रधानांचो तांकां मेळिल्लें सहकार्य, विविध मंत्र्यांचें मेळिल्लें सहकार्य आनी खास करून आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचें मेळिल्लें सहकार्य, हांगाल्या मंत्रिमंडळांचें मेळिल्लें सहकार्य ह्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या मॅक्झिमम जे कांय प्रकल्प आसात, अशे कितले तरी प्रकल्प आसतले
जे प्रकल्प तांच्यांनी आज हांचो जो अहवाल आज जो हांगा आमी रिलीज केल्लो आसा ताच्या भितर आसात आनी तातूंत डिटेल म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघ वायजूय आसतलें MPLED स्किमीच्या माध्यमांतल्यान कितें केल्लें आसा मंत्री पदाच्या माध्यमांतल्यान कितें केल्लें आसा तातूंत आयुष हॉस्पिटल आसतलें मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो जे रोड्स पळयतात आमी ब्रिजीस पळयतात ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एज अ केंद्रीय मंत्री आनी MP म्हणून तांचोय सहभाग हो डेफिनेटली आसा आनी त्यामुळे एक बऱ्या तरेचें कार्य गेली 25 वर्सां ह्या गोंयची सेवा आनी खास करून देशाची सेवा उत्तर गोंयच्या मतदारांनी उत्तर गोंयच्या लोकांनी सदोदीत पाठिंबो दिल्लो आसा आनी त्या आधाराचेर ते इथपर्यंत करपाक वाविल्ले आसात आनी ताका लागून एक बरो अहवाल हो आमचो प्रयत्न आसतलो की प्रत्येक त्यांच्या मतदारसंघा भितर उत्तर गोंयच्या सगळ्या गांवां भितर पावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी खास करून जेंच्यांनी तांचेर आरोप करतात तांच्यांनी खास करून तो वाचचो आनी तो वाचल्या नंतर तेंच्या लक्षांत येतलें की तांकां भितरली कांय खबर ना कारण कशें आसा बऱ्याचदा अज्ञातवासान वयतकच बऱ्याच जाणांक कितें आहा तें कळना आनी त्यामुळे एक्टीव जर पॉलिटिक्सान आसल्या नंतर थोडे गोश्टी कळटा आनी त्यामुळे खलपबाब आसत हे तशे एक्टीव पॉलिटिक्सान आसल्या कारणान कितें चल्लां हें तांकां खबर नासतली त्यामुळे तेंच्यांनी तें जरूर वाचचें OCI कार्डाचो जो भाऊन उल्लेख केलो तातूंतल्यान म्हाका एक हें आसा सॅटिस्फॅक्शन आसा की हांव मेंबर ऑफ पार्लिमेंट जातकच 8 डिसेंबर 2023 ह्या दिसा हो उल्लेख हो स्पेशल मेन्शन हांवें राज्यसभे भितर संसदे भितर केल्लें आनी आमच्या मुख्यमंत्री हांच्यांनी परत एकदा तो सगळो प्रयत्न करून हांव आमचे सेंट्रल मिनिस्टर होम मिनिस्टर आसतले एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर आसतले हांच्यांनी ते प्रयत्न करून काल जशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें की ताचो एक फायदो आमच्या हांगा जे फॉरेन पासपोर्ट जे आसा तांकां मेळटलो आनी त्यामुळे म्हाकाय सॅटिस्फॅक्शन आसा की एखादो विशय लावन जर धरलो आसत जाल्यार ताचोय फायदो गोंयकारांक जावपाक शकता आनी आज भाऊन जो विशय हांगा दवरलो की आमी अहवाल लोकां समोर दवरतात आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा उत्तर गोंयची जनता आनी कांय सबंद गोंयकार भारतीय जनता पार्टीचेर डबल इंजीन सरकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा आनी 7 मेक जे निवडणूक जातली त्या निवडणुकी भितर भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दितले आनी ज्या तरेन हे जो कोण उलयतात तांकांय तेची जागा लोक दाखोवन दितले.